हे आमच्या घरात लोक आशिल्ले ते कट केला ते चोरांनी घेतले आसा. चोरांनी व्हेला ते लोक आणि तूं पंचायती कितल्यांक सुमार तूं पयलीं दार उगडटा न्ही गेट? हांव 9 सुमार आयलो पंचायतीन. हय 9 सुमार आयलो की शटर ओपन करपाक वचत जाल्यार लोक पडलेले आसा, लोक कट करून तेंच्यांनी व्हेलेले आसा. तेन्ना आमी सरपंचाक कॉल केलो, पंचायतीचे लोक पडलेले आसा. सरपंचान म्हणलें PI फोन करता, तूं पुलिसांक धाडटा. मागीर सरपंच आयलो, पुलीसूय आयले, सेक्रेटरी बीन सगळे आयले आनी मागीर पंचनामा केलो. तुजें नांव कितें? रामदास आनी तूं कितें काम करता हांगा? येवन पिवन ग्रामपंचायत बोमोडगोणा सरपंच सुनील जल्मी. आयज रेगुलर प्रमाणे आमची पंचायतचो स्टाफ पिवन रामदास बोमकर पंचायत ओपन करपा खातीर आमच्या ग्रामपंचायतीन येयल्लेलो. त्या वेळाचेर ताका कळ्ळें की आयज पंचायतीचें एक मेन लॉक जें आसा शेटराचें तें कोणी चोरांनी ओपन केल्लें नाशिल्लें आनी तेणी इमिजिएटली जेन्ना ओपन हांवें सांगलें तें शेटर तुमी ओपन करूं नाका, हांव पुलिशेक इन्फॉर्म करता. त्या वेळाचेर पुलिशेक PI योगेश सावंताक सांगलें, योगेश आपले PSOक धाडून हांगा जेन्ना इन्स्पेक्ट करून येयले तेन्ना आमचे लॉक ब्रेक करून भितरले जे इलेक्ट्रिकल गुड्स जे आशिल्ले आमचे लायट, स्ट्रीट लायटी, तेंचे केबल्स आनी खुबशे मटेरियल जे आशिल्ले ते चोरांनी आमची पंचायत ओपन करून घेवन गेल्लेले आसा. आनी हांव म्हाजो पुलीस स्टेशन PI कडेन आतांच आपूण पंचायतीन आपूण ताका मिटींग सुद्दां कंडक्ट केल्ली आसा की ह्या दिसांनी नवरात्राचो उत्सव चालू आसा आनी परत दिवाळी येवपाची आसा. सगळे लोक जे रेजिडेन्शियल जे आसा जे आपल्या देवळांनी वचपाक बाकीचे खरेदी करपा खातीर बिजी आसता आनी अशे तरेची चोरी विलेजी लेवलाचेर आनी स्टेट हायवेची आमची पंचायत आहा जावपाक जायना. पेट्रोलिंग बरे रितीन जावपाक जाय. म्हाजो पुलीस स्टेशन PI सद्याक बरे रितीन करता. आतां आमी ताका आपूण सांगलेलें आसा आमचे सायडीच्यान जें कितें कॉपरेशन जाय तें आमी तुमकां फुल्ली दिवपाक रेडी आसा. सरान सांगलें जे पेट्रोलिंगाक थोडे लोक उरल्या वेरिफिकेशनाक तुमची डेटा आमचे कडेन दियात, आमी तो डेटा तांकां 1-2-3 दिसा भितर प्रोवायड करतलो. आनी हेजी सगळी नजर फोंडा पुलीस स्टेशन तेंचे आसची आनी तशें माटो पुलीस स्टेशन PI दवरची. कितलो सादारण मटेरियलाचो कॉस्ट कितलो जातलो? लाखभर? अरावंड 1 लाख सुमार अशें तुमची इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटा कडेन आमी एम्प्लॉय सगळे विचारलें 1 लाख रुपयाचें तुमचें मटेरियल घेवन गेल्लें. ओके. आनी भितरलें सामान कांय व्हरूं ना? भितरले गुड्स कांय गेल्ले ना.